बेकायदेशीर मायनिंगाच्या केशींत क्राईम ब्रांचीन रॉबर्ट गोन्साल्विसाक धरला. ताका 3 दिसांचो पुलीस रिमांड दिला. हाचे पयलीं तो खण खात्यांत कामाक आशिल्लो आनी ताळगांवचे खून प्रकरणांत ताका भितर उडयल्लो. ते उपरांत ताका कामावेल्यान काडिल्लो अशें सुत्रां सांगतात. बेकायदेशीर मायनिंगाच्या केशींत हाचे पयलीं 2 जाणांक भितर उडयल्यात. गोंयांतल्या बेकायदेशीर खण केशीन आनीक एकल्याक अटक जाल्या. ह्या प्रकरणाची चौकशी करपी खासा चौकशी पंगडान रॉबर्ट गोन्साल्विसाक अटक केल्या. क्राईम ब्रांचीन ताका 3 दिसांच्या पुलीस रिमांडार घेतला. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण अटक केल्लो गोन्साल्वीस खण खात्यान कामांक आसलो. ताळगांवच्या खून प्रकरणांत ताका भितर उडयल्लो. ताका ते उपरांत कामावेल्यान काडिल्लो. बेकायदेशीर खण प्रकरणांत आतां मेरेन 3 जाणांक अटक जाल्या. सगळ्यांत पयलीं फ्रॉस्ट इंटरनॅशनल कंपनीच्या सुब्रता बारिकाक अटक जाल्ली. ताचे उपरांत प्रशांत साहूक अटक जाल्ली. बिरेस्तारा मायनिंगच्याच आनीक एके केशीन एकल्याक अटक जावपाची शक्यताय आसा. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार. प्रशासकीय लवादाच्या आदल्या अध्यक्षान दिल्ल्या कांय आदेशाची निकालपत्रांच नात. निकालाच्यो फायलीच मेळना जाल्ल्यान हायकोर्टान ह्या गजालीची स्वेच्छा दखल घेतल्या आनी सरकाराक नोटीस काढल्या. जयवंत परवान ट्रिब्युनलाचो अध्यक्ष असताना कितलेशेच केशींनी फक्त निमाणो आदेश दिवन दवरला. मात त्या आदेशाची फाटभूंय स्पश्ट करपी निकालच दिल्ले नात. निकाल दिनासतनाच तो निवृत्त जाल्ल्यान हायकोर्टान ह्या गजालीची खर दखल घेतल्या. प्रशासकीय लवाद मंडळान दिल्ले निकाल मेळनात अश्यो कागाळी आयिल्ल्यान ह्या प्रकाराची दखल घेवची पडली ही गजाल हायकोर्टान स्पश्ट केल्या. प्रशासकीय लवाद मंडळाचो आदलो अध्यक्ष जयवंत परबान वेगवेगळ्या केसीचे निकाल न्यायालयान जाहीर केले, मात निवृत्त जावचे पयली पुराय निकाल बरोवन दवरूंक ना. ह्या प्रकरणात सरकाराक नोटीस धाडून 7 एप्रील मेरेन जाप दिवपाक सांगल्या. न्यायालयाक आधार करपा खातीर हायकोर्टान खासा वकिलूय नेमला. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. खंयच्याय प्रस्नाचेर फटाफट निर्णय घेवपी प्रधानमंत्र्याची देशाक गरज आशिल्ल्यान भाजपान नरेंद्र मोदीची प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार म्हूण निवड केल्या. गोंयांतल्या दोनूय उमेदवारांक जैतिवंत करून मोदीच्या हात घट्ट करचे असो उलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान केप्यां जाल्ल्या भाजपाच्या प्रचार सभेंत मारलो. दक्षिण गोंयचो भाजपा उमेदवार नरेंद्र सावयकाराचो प्रचार करपा खातीर केप्यां भाजपाची सभा जाली. उत्तर भारतात भाजपाचे जैत निश्चित आसा, ताका लागून केंद्रात भाजपाचे सरकार येतले असो दावो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान केला. काँग्रेसचे नेते आशिल्ले, काँग्रेसच्या काळात गेल्या 12 वर्षांत 9,000 पेक्षा तांच्या राज्यांनी व्हडली चड दंगली जाल्ली आसा. गुजरातेन 1 दंगल जाल्ली ना. आयज गरज आसा देशांत अशा प्रधानमंत्र्याची की जो निर्णय घेतलो. निर्णय घेवप म्हणजे कशें आसता, पयर प्रमोद मुतालीक म्हणून एक कंट्रे आसा, तो ताणें बेंगलोराक चलयांक बारांक पबान वता म्हणून पेटयली. ताका आमी गोंयांत बंद करचो म्हणून सांगले, त्या गोंयांत येवपाक दिना. पण खंय तरी तो बीजेपीन जॉयन जालो. आमकां कळना फुडें, आमी केंद्रीय नेतृत्वाक ही गजाल सांगिना फुडें, 5 वरां भितर ताचें सदस्यत्व रद्द केलें. हेय एक गजाल अशी आसा की डिसिजीव लिडरशीप कशी आसता तें दाखोवपाक आयज केंद्रान गरज आसा, अशें निर्णय घेवपाक ताकद आशिल्ल्या मनशाची. सुचिता शिरवयकार आनी अमोल काणेकार ह्या केपे पालिकेच्या नगरसेवकांनी ह्या वेळार भाजपान प्रवेश केलो. फाटली 11 वर्सां हे दोघूय नगरसेवक काँग्रेसीत आशिल्ले. केपेच्यान मयूर नायक. आता घेऊ एक व्यावसायिक विसर.